हॅलो फ्रेंड्स, शंकर पळोवची आमच्या गोंया खातीर. लंडनाक एक लाचार लेंबडो बसला. लंडनाक एक लाचार लेंबडो बसला, कळ्ळें तुका. आनी लेख बरयता म्हाजेर मराठीन आनी हिंदीन. आनी त्या लेखान बरयता शंकर पळोवची पोर्टानसून कमिशन घेता काय. शंकर पळोवची MLA जाला पोर्टानसून कमिशन घेवपाक. जो कमिशन खाता त्याच्याच नांवान बोवाळां मार मरे. आनी हांव खंय ते जुगारवाल्यांक कडल्यान पयशे घेता काय. अरे बाबा, इतले वायट दीस येवंक ना म्हाजे, इतले वायट दीस येवंक ना. आनी तुका जो कोण खंयचो पॉलिटिशियन ते बरोवपाक सांगता न्हू, कितें रे, तेका एक कातार म्हणून दाखयता हांव. आतां हांव शंकर पळोवची आमच्या गोंया खातीर जेन्ना म्हणटा न्हू, ती प्रामाणीकपणां आसा अजून मेरेन. कोणाच्या बापायक रीण ना, तुज्या बापाय कडल्यान घेवन खावंक ना, कळ्ळें तुका. तूं लोकांक टोपी घातल्या आनी तूं हांगासून पळोवन गेल्लो आसा. तुजेर हांगासर कितें कितें जालां तें सगळें आमकां खबर. लोक तुका रावल्यात हांगासर, कळ्ळें तुका. कितें रे, एक कातार तुका आतां हांव गावन दाखयता. कोळसो काडपाक तुका हाडलो, विस्वास तुजेर दवरलो. कोळसो काडपाक तुका हाडलो, विस्वास तुजेर दवरलो. आमचें तोंड पळोवन लोकांनी तुका वोट मारलो. आमचें तोंड पळोवन लोकांनी तुका वोट मारलो. अरे राहुल गांधी दिल्लीच्यान गोंयान येयलो. अरे राहुल गांधी दिल्लीच्यान गोंयान येयलो. लोकांच्या दारां दारान भोंवोन तुज्या खातीर तेणें वोट मागलो. लोकांच्या दारान भोंवोन भोंवोन तेणें तुज्या खातीर वोट मागलो. निवडून येतकूच तूं त्या मनशाचो विस्वासघात केलो. निवडून येतकूच तूं त्या मनशाचो विस्वासघात केलो. पयशांच्या आशे खातीर ह्या पार्टेंच्यान त्या पार्टेन गेलो. पयशांच्या आशे खातीर ह्या पार्टेंच्यान त्या पार्टेन गेलो. आनी फुडल्या फावटी तुका लोक वोट मारतले कशें दिसता, इतलो विस्वासघात करून. घातकी मरे तूं, म्हाजें नांव पिड्ड्यार करता. फुडें आयक. तुजें पॉलिटिकल करियर जेणें घडयलें, तुजें पॉलिटिकल करियर जेणें घडयलें. इलेक्शनाक तुका जेणें पयशे दिले. इलेक्शनाक जेणें तुका पयशे दिले, तेका तूं विस्वासघाताचें गिफ्ट दिलें. तेका तूं विस्वासघाताचें गिफ्ट दिलें. ही तुजी लायकी. आनी आमचेर बोटां थेयता. कॉन्ट्रॅक्टरांक सोडिना मरे. हे आमचे आतां जागे बिगे बीन हडप करूंक सोदता तूं, हे प्रोजेक्ट बिजेक्ट बीन दाखोवन. कितें आमकां पयलीं ते कोळशाचो बंदोबस्त कर, तेच्या फुडें मागीर कितें तें पळोवया. कितें रे, तेच्या खातीर तुका हाडला. फुडें आयक. 2012 सालान तुका टिकेट नाकारलेली. 2012 सालान तुका टिकेट नाकारलेली. दिल्ली एअरपोर्टाचेर येवन तूं तकली फोडलेली. दिल्ली एअरपोर्टाचेर येवन तूं तकली फोडलेली. राहुल गांधी खंयच्यान तरी येयलो, तुका फोन व्हेलो, टिकेट दिवन तुका खूश केलो. राहुल गांधी खंयच्यान तरी येयलो, तुका फोन व्हेलो, टिकेट दिवन तुका खूश केलो. अरे त्या मनशाचो तूं विस्वासघात केलो. अरे त्या मनशाचो तूं विस्वासघात केलो. फुडें खूब आहा, तें मागीर वाचून दाखयता, कळ्ळें तुका. कितें रे, म्हाका कोणाक जस्टिफिकेशन दिवपाची गरज ना. कित्याक तर हांव कोणाक रीण ना. हांव जें कितें करता तें ह्या मायभुमी खातीर, कळ्ळें तुका. शंकर पळोवची आमच्या गोंया खातीर. फुडें मागीर आनी एक कातार आसतलें, तेंय तुमकां हांव म्हणून दाखयतलो.